पेडणे डेमोक्रेटिक मूवमेंट, पेडणे लोकशाही चळवळ ह्या चळवळीच्या वतीन आयच्या पत्रकार परिशदेक तुमचे सगळ्यांचे स्वागत करता। माझ्या समवेत आसात मांद्रे पंचायतीचे माजी सरपंच विद्यमान पंच श्री प्रशांत नाईक। वी बोथ आर कन्वेनर फॉर दिस मूवमेंट, पेडणे डेमोक्रेटिक मूवमेंट। पेडणे तालुक्यातल्या तमाम देवदेवतांच्या कृपा आशीर्वादान, जनतेच्या मार्गदर्शनान आणि जी पत्रकार बंधू जे आसात त्यांच्या सहकार्यान आयज आमी प्रेस एड्रेस करता। प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान आमी तमाम पेडणे वासियांक सांगू इच्छिता की पेडणे तालुक्यान एक स्वतंत्र चळवळ उबी करून पेडणे तालुक्याची एक स्वतंत्र अशी शक्ती निर्माण करपाचो आमचो संकल्प आसा, आमचो मनोदय आसा। आयज ही पत्रकार परिशद घेवन तमाम पेडणे वासियांक आमी कळू इच्छिता म्हणटा तशें की येणारी जी जिल्हा पंचायत निवडणूक आसा त्या जिल्हा पंचायत निवडणुकीक ह्या चळवळीचो मोठो वांटो आसतलो आणि ह्या चळवळीच्या माध्यमांतल्यान जे 4 जिल्हा पंचायत मतदारसंघ आसात, मोर्जी जिल्हा पंचायत, हरमल जिल्हा पंचायत, तोरशे जिल्हा पंचायत आणि धारगळ जिल्हा पंचायत, ह्या 4ही मतदारसंघात ह्या पेडणे डेमोक्रेटिक मुवमेंटाच्या माध्यमांतल्यान, पेडणे लोकशाही चळवळीच्या माध्यमांतल्यान उमेदवार उबे करपाचो आमचो निश्चय आसा, आमचो निर्णय आसा। हो मुवमेंट आज पासून पेडणे तालुक्यातल्या तमाम गांवांनी वाड्याचेर सुरू जातलो। आमी प्रत्यक्ष वचून आणि आमची जी टीम आसा जी गेले कितलेशेच दीस ह्या संपूर्ण तालुक्यात जे 4 मतदारसंघ येतात जिल्हा पंचायत तेचो रिव्ह्यू घेता, निहाळ घेता आणि आयज आमी ही घोशणा करता की हो मुवमेंट आज पासून आयच्या शुभ अशा दिसा आमी सुरवात करता। आमचो संकल्प इतलोच आसा की पेडणे तालुक्यात जे वेगवेगळे विशय आसात ते विशय सगळ्यात पयली म्हणजे हायलायट करा, कित्याक आज पर्यंत वेळोवेळी फक्त पेडणेकारांक जी वेगवेगळ्या सरकारांनी जी आश्वासनां जी दिल्लेली आसात ते आश्वासनां फक्त हवेतच विरगळून गेली, कित्याक तर एक मुवमेंट, भक्कम मुवमेंट पेडण्यान उबो रावंक तो उबो करपाचो आमचो प्रयत्न, इरिस्पेक्टीव ऑफ पार्टी, इरिस्पेक्टीव ऑफ रिलीजन, इरिस्पेक्टीव ऑफ कास्ट, खंयच्याय पेडणे तालुक्यातल्या नागरिकाक ह्या मुवमेंटान सहभागी जावपाची इच्छा आकांक्षा आसा जाल्यार तेंचे मोस्ट वेलकम। कोणूय हे पेडण्याचे मुवमेंट, पेडण्याची स्वतंत्र शक्ती निर्माण करच्या खातीर हे मुवमेंट सुरू जाता आणि ह्या मुवमेंटान पेडणेकारांनी आमकां सहकार्य करपाचें अशी आमी पेडणेकारां कडेन विनंती करता, कित्याक तर येणाऱ्या जिल्हा पंचायत निवडणुकीत आमकां पेडण्याची ताकद उबी करपाची आसा। वेळोवेळी तुमकां सगळ्यांक कोणय अशें सजनू येता की स्वतंत्र ताकद निर्माण करून, कित्याक पेडणे तालुक्यान तमाम गोंयांत जिल्हा पंचायत निवडणूक ही आता पक्ष पातळीचेर जाता, पण अशें ना की पक्षाचेच उमेदवार जिखलेले आसात म्हणून। अपक्ष ज्यांच्यांनी निवडणूक लढयल्यात ते बी हांगासर जिखलेले आसा पेडणे तालुक्यान, तेची ज्वलंत उदाहरणांय बी आसात। तमाम गोंयानूय बी वेगवेगळ्या ठिकाणी ही उदाहरणां आसात, पण ही ताकद निर्माण करपाचो मुख्य उद्देश म्हणजे आयज जी फसवणूक पेडणे तालुक्याची जी चल्लेली आसा ही फसवणूक साध्य कित्याक जाली तर पेडण्याचे नागरीक एका व्यासपीठाचेर येनात म्हणून ही साध्य जाली। इरिस्पेक्टीव वेगवेगळ्या पक्षांनी गुंतलेले आसात म्हणून एकठांय येनात, तांकां बंधनां आसतात पक्षाची, पण हे व्यासपीठ हे स्वतंत्र अशें व्यासपीठ आहा, पेडणेकारां खातीर व्यासपीठ आसा। पेडणेकारांचे जे ज्वलंत विशय ते मागीर मनोहर इंटरनॅशनल विमानतळाचेर जे टॅक्सी भावांचे विशय आसूं, रोजगाराच्या बाबतींत युथांची जाल्ली फसवणूक आसूं, जमनी संदर्भात म्हणटात तशें लोकांचेर मोबदलो अजूनय मेळ्ळो ना त्या संदर्भात जाल्लो अन्याय आसूं, किंवा आयुष हॉस्पिटलान
आयज पेडणेकारांक जो रोजगारापासून वंचित रावणारो विषय आसूं, मांद्रे मतदारसंघातले म्हणटात तशें मोपा इलेक्ट्रॉनिक क्लस्टर जी तुये गांवच्या लोकां कडल्यान जी जमीन घेतली त्या जमनी संदर्भात जी सरकारान फसवणूक केली तो विषय आसूं, आनी पेडणे तालुक्यांतलो मेजर इश्यू जर आयज खंयचो जर आसात जाल्यार तुये गांवांतले GMC लिंक्ड 100 बेडेड हॉस्पिटल ह्या हॉस्पिटला संदर्भातलो विषय आसूं, ह्या सगळ्या विशयांक वाचा फोडपाची. त्याच प्रमाणे हल्लीच जाल्लेली MDR रोडा संदर्भातली बैठक आसूं, जो MDR डिनोटिफाय करपा संदर्भात बैठक आसूं. आयज कशें आसा की व्यवस्थितपणान प्रसार आनी प्रचार माहितीचो हे प्रकल्प कित्याक राखाडले, कोणाच्या हलगर्जीपणामुळे राखाडले, आयज पेडणे तालुक्याचेर वेगवेगळ्या प्रकारची संकटां कित्याक उद्भवली हे जनतेच्या मुखार आनी खास करून पेडणे तालुक्यांतल्या सामान्य नागरिकाच्या फुड्यान वचप ही काळाची गरज आसा. आमचे मुख्य उद्दिश्ट आसा की हे सगळे विशय हायलायट करप आनी इमिजिएटली म्हणटात तशें आयज सोमवार आसा, बुधवारा दिसा ह्या मुवमेंटाचो प्रारंभ सुरवात म्हणटात तशी आमी GSIDC ऑफिस आनी डिरेक्टरेट ऑफ हेल्थ, कित्याक हेल्थ मिनिस्टरान सांगलेलें आसा की हेल्था कडेन अजून GSIDCन तुवें हॉस्पिटलाची इमारत हँडओवर केल्ली ना. सो आमचो प्रारंभ जो आसा तो बुधवारा दिसा म्हणजे 11 तारखेर 11 वरांचेर आमी सगळ्यात पयलीं GSIDCच्या कार्यालयान वतले आनी हो प्रकल्प कित्याक अजून पर्यंत हँडओवर केल्लो ना, कितें इनकम्प्लीट अजून पर्यंत रावल्लें आसा की हो विशय आमकां घेवन फुडें वचपाचें आसा. राजकारण समाजकारणा बरोबर एक भागच आसता. तुमी म्हणटले कितें की तुमी आयज घोशणा करून टाकली की जिल्हा पंचायत निवडणुकीची. जिल्हा पंचायत निवडणुकीत आमकां पळोवपाचें आसा की आमी पेडणेकार खंय उबे आसा. पक्ष आसतात सगळे इरिस्पेक्टीव पॉलिटिकल पार्टीजय आसतात, तो विशय ना, पण आयज आमी पेडणेकार एकठांय येवन पेडण्याचें स्वतंत्र व्यासपीठ, पेडण्याचो आवाज सरकारा पर्यंत, जे सरकार फसवणूक करता त्यांच्या पर्यंत आमी उठोवपाक अपयशी ठरले. मुवमेंट उबे केले, मदीं मागीर स्टॉप जाले. अशें न करता एक सुसज्ज अशें म्हणटात तशें आनी सुनियोजीत आनी एक संकल्प पुरी बाळगून हे एक उद्दिश्ट आमी घेवन मुखार वता. आमी पेडणे तालुक्यांतले तमाम जनतेचे सहकार्य, आशिर्वाद आमकां लाभतलो अशी आमकां अपेक्षा आसा. हांव विनंती करता म्हजे दुसरे कन्वेनर श्री प्रशांत नायक यांच्यांनी एड्रेस करपाक. जो मुवमेंट हेच्या बद्दल म्हजे मित्र ॲडव्होकेट अमित सावंत यांच्यांनी सविस्तर तुमच्या पर्यंत सगळे सांगलेले आसा. म्हज्या तमाम पेडणे तालुक्यांतल्या म्हज्या भावानू, म्हज्या भयणानू, हो दीस जो आमी आयज जी एक सुरवात केल्ली आसा, जे एक पेडणेकारांक लागून गेली 6 म्हयने आमी प्रत्येक पेडणे तालुक्यांतल्या तळागाळांत म्हणटात तशें प्रत्येक गांवांनी एक अशी भेट दिवन प्रत्येक जो नागरीक आसा, मागीर तो ज्येष्ठ नागरीक आसूं, महिला आसूं किंवा आमचे जे तरणाटे आसा, त्यांच्या पर्यंत एक विचारपूस करून तेंची कितें भावना आसा, तेंचे कितें विचार आसा आनी तेंची कितें समस्या आसा हे सगळें जाणून आयज त्या आमच्या पेडणे तालुक्यांतल्या जे नागरिकांची जी एक मागणी की आयज खंय तरी आमी लोकप्रतिनिधी, मागीर ते खंयचे आमदार आसूं किंवा ZP आसूं किंवा पंच आसूं, सरपंच आसूं, आमी जे निवडून हाडटा, आयज खंय तरी तेंचो आवाज खंयच्याय तरी एक पॉलिटिकल जी पार्टी आसा ती खंय तरी दपडलो वता. सो आयज आमच्या पेडणेकारांक लागून एक खंय तरी कोणी तरी फुडाकार घेवपाची गरज आसा. सो प्रत्येक गोष्टीक जेन्ना आमकां म्हयन्याच्या म्हयन्या म्हणटात तशें सरकाराच्या विरुद्ध आमकां आंदोलन करचें पडटा, मागीर तो टॅक्सी वेवसाय आसूं, मागीर कोस्टल आसूं, मागीर MDR आसूं, मागीर तुयें हॉस्पिटल आसूं, हे प्रत्येक गोष्टी आमकां आंदोलन करपाक लागून आमी हे लोकप्रतिनिधी निवडून हाडल्यात. मागीर ते ZP आसूं नाल्यार आमदार आसूं, किती मागीर पंच आसूं, सरपंच आसूं, पण आयज आमी गेली कितलो तेंप जालो पळयता जाल्यार आमकां हे आंदोलनूच करचें पडटा. म्हणजे पेडणे तालुका हो आंदोलनूच करपाक लागून आसा आनी इलेक्शनाच्या टायमार फक्त एक मतदार करपाचें आनी मागीर तेच्या उपरांत 5 वर्सां फक्त आंदोलन करून आपलो हक्क
सरकारा कडेन मागणी करची आनी तोय बी सारको पुरेपूर मेळना. सो आयज पेडणे डेमोक्रेटीक जो मुवमेंट आयज आमी आयच्या दिसाचो हो सुरवात करता. हो एक आमी हांगा दोगूय बसल्यात, एडवोकेट अमित सावंत आनी हांव बसला, पण हेच्या फाटल्यान असंख्य संख्या आसा हे पेडणे तालुक्यांतली आनी जायते हांगासर युवा शक्ती आमच्या बरोबर आसा. तेंच्यांनी एक आमकां एक आमचे ज्येश्ठ नागरीक आसा तेंचो एक आमकां सल्लो आसा, तेंकां तेंचो एक आशिर्वाद आसा आनी त्या ह्या आशिर्वादान आमी आयज आमचे पेडण्याची देवी भगवती आसा, मांद्रेची भगवती आसा, हेंच्या कृपा दृश्टीन कृपा आशिर्वादान आमी आयज फुडें सरलेले आसात. आनी आयज जो हो ही चळवळ जी आसा ही आमच्या गोर गरिबांक न्याय दिवपाक लागून. नुकतेच आमच्या एडवोकेट अमित सावंत हेंच्यांनी जशें सांगलां तशें की ह्या फावटी जे ZP इलेक्शन आसा हे 4 सिटां ह्या मुवमेंटा अंतर्गत हे वयतले आनी जे 4 कॅन्डिडेट आमी लोकांक जे आमच्या पेडणेकारांक दितले, जे कॅन्डिडेट निवडून येयल्या बरोबर लोकांक बरोबर रस्त्यार येवपाची तेंचे कडेन कापोस्तान आसतली ना खंयच्या सरकाराच्या दबावा खाली ते घरा बसचे ना. सो हेची आमी खात्री घेतले. आयज आमी पळोवपाक गेल्यार प्रत्येक गोश्टीक आमकां एक आंदोलन करचें पडटा. खुबशे समस्या आसात. आमी जशे टायम टू टायम जे ज्या डिपार्टमेंटांनी जे जे मिनिस्टर्स आसात, ज्या पेडणे तालुकाक जे आमच्या नागरिकांक जितलो अडी अडचणी येतात, प्रॉब्लम्स येतात, ते सॉल्व जर करिनात त्या डिपार्टमेंटान आमचे सदैव आमचे जे पेडणेकार जे अफेक्टेड लोकांक त्रास जाता तांकां घेवन आमी मोर्चा व्हरतले. प्रत्येक गोश्टीक ज्या आमच्या पेडणेकाराचेर अन्याय जाता तांकां न्याय दिवपाक आमी फुडाकार घेतले. सो आयच्या ह्या शुभ दिनी, आयच्या ह्या दिसा खरोखरच हांव म्हाज्या पेडणेकारांक एक उलो मारता की ह्या ज्या मुवमेंटाक सगळ्यांक आमी एक वेलकम करता आनी हो जो मुवमेंट आसा हो आमच्या पेडणेकारांक लागून आसा. आमी पळोवपाक गेल्यार जायते राजकीय पक्ष आसात आनी जेन्ना सरकार स्थापना करच्या टायमार सगळे अलायन्स जातात, मागीर खंय तरी जो आमी निवडून हाडलेलो कॅन्डिडेट तेंचो आवाज त्या अलायन्सान दपडलो गेलो वता. खंय तरी आमच्या पेडणे तालुक्याचेर मागीर हांगा 2 मतदारसंघ आसा, एक मांद्रे आसा आनी पेडणे आसा, तांकां न्याय मेळना. आयज आमकां पळोवपाक गेल्यार पेडणे तालुक्यान जायते हांगासर ओपोजिशन लिडर येतात, जनता दरबार हो उबो करतात, लोकांचे ग्रिवियन्स लोकांचे मागणे कितें इश्यूज आहा ते समस्या आयकपाक लागून हांगा येतात आनी एसेंब्लीक मांडपाक सोदतात. पण आमी जे लोकप्रतिनिधी निवडून हाडल्यात ते खंय तरी कमी पडटा असो प्रश्न पेडणे तालुक्यान जे आमचे ज्येश्ठ नागरीक आसा, जे आमचे युवा पिढी आसा तो प्रश्न करता. आनी ह्या प्रश्नाक लागून आयज ज्या आमच्या ज्येश्ठ नागरीक जे आमचे जे पेडणे तालुक्यांतले नागरीक हेंच्यांनी जो आमकां एक फुडाकार दिला, तुमी फुडें सरा, आमी आहा तुमचे बरोबर. सो खरोखरच हांव परतून एकदां ज्या पेडणेकारां जे आमचे जितली नागरीक आसा तेंचो सपोर्टूय जाय पडटलो ह्या गोश्टीक लागून. आनी हो जो पेडणे डेमोक्रेटीक मुवमेंट आसा हो एक पेडणेकारांक लागून आसा आनी सदैव पेडणेकारां बरोबर आसतलो. आनी येणाऱ्या जे ZP इलेक्शनाक जे आमचे जे 4 कॅन्डिडेट आसतले ते फक्त आनी फक्त पेडणेकारांक लागून आसतले. सो हांगा जे प्रेस आसा उपस्थित आसा हांव खरोखरच तेंचे मना काळजासून एक स्वागत करता. आनी आयच्या ह्या प्रेसा बद्दल आमचे एडवोकेट अमित सावंत हेंच्यांनी जे तुमकां जे विचार आपले मांडले आनी परतून एकदां तांकां सांगता की तेंचे जे फुडेल जी आमची जी रणनीती आसतली रिगार्डींग पेडणे तालुका बद्दल जे कितें इश्यूज आहा ते तेंच्यांनी तुमच्या समोर मांडचे. आयज पर्यंत तुमी पेडणे तालुक्या खातीर विविध विशय तूं आनी प्रशांतान हेजे पयलीं घेतलेले आहा. मागीर तो पंचायतीचो आसूं, लँड कर्वेंचर आसूं, आटुये इस्पितळ आसूं किंवा अन्य समस्या आसूं रस्त्याचे, हे घेवन तुमी फुडें वयता. आनी येणाऱ्या आतां जो काळ आसा तो जिल्लो आसा डिसेंबर म्हयन्यान जिल्ला पंचायत निवडणूक जातली. ह्या दरम्यान तुमी एखाद्या पक्षान बीन तशें तुमचें हें ना न्हू वचपाचें धोरण दोगांयचें. आमचो मुवमेंट क्लियर कट आसा. हो मुवमेंट आमकां कित्याक आमी करता तर पेडणे तालुक्यांतली जनतेची स्वतंत्र अशी ताकद शक्ती निर्माण करच्या खातीर आमी करता. पक्ष कोणाक खंयचो पक्ष अप्रोच जातलो हे कालांतरचे गजाली. आयज पेडणे तालुक्यान विदावट पक्ष जिखलेले मनीस आसात. अशें ना की तूं पक्षच घेतलो म्हणून तूं जिल्ला पंचायत सदस्य जातलो. पक्ष घेवन जी बंधनां येतात कळ्ळें, तो पक्ष तुका स्वतंत्र विचार दिवं शकना. हे व्यासपीठ पेडणेकारांक स्वतंत्र विचार दितले.
आमची जी रिव्ह्यू घेवपी जी टीम आसा पेडणे तालुक्याची, सो आमी काही उमेदवार शॉर्टलिस्ट केल्लेले आसा, जे नेक्स्ट आमी जी प्रेस एड्रेस करतले त्या वेळाचेर आमी तांकां घेवन हे जनतेचे फेस आसतले चारय जिल्हा पंचायत मतदारसंघांनी. सो पक्षीय राजकारणातून कांय ना. खंयच्या हांवें पयलींच सांगलां की इरिस्पेक्टीव ऑफ एनी पॉलिटिकल पार्टी, इरिस्पेक्टीव ऑफ कास्ट, रिलीजन, कोणूय ह्या मुवमेंटान सहभागी जावं शकता. ज्या वेळाचेर जिल्हा पंचायत आतां त्या पार्टीन जर सांगलें आमकां की खंयच्याय पार्टीन जर सांगलें की फाल्यां सकाळीं आमी आमचो कॅन्डिडेट घालना, आमी ह्या मुवमेंटाच्या चळवळीच्या उमेदवाराक आमी सपोर्ट करता, कळ्ळें, आमी तें डिसिजन वेलकम करतले. आमी खंयच्या पार्टी कडेन वचपाचें ना. पार्टीन जर सांगलें पळय आमकां स्वतंत्र ताकद पेडण्याची निर्माण करपाची आसा, खंयच्या विशिश्ट पार्टीची ताकद निर्माण करपाची ना. आयज पक्षांक मोठे पेडणेकारांनी केले आनी आयज पेडणेकाराचेर कितें हाडून हांगा लादलेले आसा आनी कशा प्रकारे शळणूक फसवणूक चल्लेली आसा हे पत्रकार म्हणून तुमकांय बी खबर आसा. 1 करोड स्क्वेअर मिटर प्रॉपर्टीन मोपा प्लॅनिंग डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटीचे माध्यमांतल्यान विविध प्रकारचे प्रोजेक्ट येवपाचे आसा. त्या प्रोजेक्टाक आयज पेडणेकार वेगवेगळ्या पद्दतीचे वेवसाय करतात. पेडणेच्या वेवसायिकांक कितें वेवसाय दिला, पेडणे तालुक्यांतल्या सुशिक्षीत म्हणटा तशे युवा वर्गाक कसल्या प्रकारचो रोजगार दिला, हे सगळे समस्या तुमकां खबर आसा. सो आमकां खंयच्या तरी पॉलिटिकल पार्टी कडेन निदान आमी असेंब्ली इलेक्शनाचे उलयना. वी आर टॉकिंग ओन्ली अबाउट ZP इलेक्शन. जिल्हा पंचायत निवडणुकीन आमकां पेडण्याची स्वतंत्र ताकद, पेडणे म्हणटात तशे डेमोक्रेटीक मुवमेंट, पेडणे लोकशाही चळवळीच्या माध्यमांतल्यान उबी करपाची आसा. तुम्ही दोघंय आहात जे आहात न्हू, तुम्ही विविध चळवळीन आसतात, विविध विषय घेऊन तुम्ही तडी सगळे लायलेले आहात. म्हणजे तुम्ही हे कॅन्डिडेट आसतले दोगांय पैकी कोणूय आसतलो जिल्हा पंचायत सदस्य, हो विषय आसा पळय, आमची टीम बसतली जी आमची हे सगळे मुवमेंट थारावपी जी टीम आसतली. 4 मतदारसंघ येतात, कळ्ळें. जो कॅन्डिडेट ह्या मुवमेंटाच्या माध्यमांतल्यान विजयी जावपाची जिची जास्त शक्यता आसा, कळ्ळें. फाल्यां अशें घडयेक दिसलें की एक मोर्जी मतदारसंघ येता, थंय जर प्रशांताचो स्कोप जर सुबेस आसा जाल्यार प्रशांत थंयच्यान निवडणूक लढयतलो. जर फाल्यां आमकां दिसलें की कोरगांव म्हणजे हरमल मतदारसंघ आसा, हांगासर आमी हो अमूक अमूक उमेदवाराक चड स्कोप आसा, तो जर आमच्या मुवमेंटान जर सामील जालो जाल्यार नो डावट तो आमचो उमेदवार आसतलो. ज्याच्या कडेन विनेबिलिटी आसा, विनेबिलिटी कित्याक म्हणटा तर हो मुवमेंट फुडें व्हरून आमकां पेडण्याची स्वतंत्र ताकद जर निर्माण करतलो जाल्यार पयलीं आमकां ह्या जिल्हा पंचायत निवडणुकेन यश प्राप्त करचें पडटलें आनी तो आमचो टार्गेट आसा. आयज अनेक हे आसात, मिशन फॉर लोकल म्हणा आनीक खुबशे जाणां आसात की ते आपले कॅन्डिडेट म्हणजे फ्युचरान ते घालू शकतात. हाचेर हांवें पयलींच सांगलां, मिशन फॉर लोकल पेडण्या खातीर काम करता बाब राजन कोरगांवकर, कळ्ळें. सो ताका जर दिसता की आपण ह्या मुवमेंटाचो भाग जावपाचो, कळ्ळें, आनी त्याच्या कडेन जर कोण तरी बरो उमेदवार आसा आनी आमकांय जर दिसता की तो उमेदवार विन जावं शकता जाल्यार तेणी ह्या मुवमेंटान सामील जावपाचें. आमकां ह्या मुवमेंटाच्या माध्यमांतल्यान कितें तें करपाचें आसा. आमची पूर्ण ताकद त्या उमेदवारा फाटल्यान आसतली. सगळ्या प्रकारचे सहकार्य त्या उमेदवाराचे हो मुवमेंट करतलो. सगळ्या प्रकारचे कॅम्पेनिंगाचे विविध प्रकारचे सहकार्य, जे कितें ताका विजयी करच्या खातीर जी ताकद लागतली ती ताकद ह्या मुवमेंटांतल्यान आमी उबी करतले. आमी पूर्ण तेच्या फाटल्यान लागतले. फाल्यां राजन कोरगांवकारान जर कोण तरी तोरसे मतदारसंघात उमेदवार शॉर्टलिस्ट केल्लो आसा आनी ताणें जर आमच्या कडेन चर्चा केली, कित्याक तो पेडण्या खातीर काम करता, हो पेडण्याचो मुवमेंट आसा, कळ्ळें. फाल्यां खंयच्या पार्टीक दिसलें की चल ह्या मुवमेंटाक सपोर्ट करया आनी तेंच्यांतल्यान एक शक्ती उबी जावनी, कळ्ळें. आमी हांगा डिक्लेअर असेंब्लीचें कांयच केल्लेलें ना, आमी करूंकय बी ना. आमचो टार्गेट आसा जिल्हा पंचायत निवडणूक. तुम्ही जे असं म्हटल्यात बघा 4 मतदारसंघ कॅन्डिडेट तुमचे तयार आसात. आमच्या कडेन शॉर्टलिस्ट नांवां आसात, कळ्ळें. सो त्याच्या संदर्भात आमच्या उमेदवारांची घोशणा आमी तुमकां आतांच हांव क्रिस्टल क्लियर सांगता ह्या प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान की आमी श्रावण म्हयनो चालू जातलो, जो आमी पवित्र म्हयनो जो मानता, कळ्ळें, आमच्या संस्कृतीन. त्या श्रावण म्हयन्यान
चारय उमेदवाराची आमी घोशणा करतले, म्हणजे सबस्टिट्यूट दवरून, कित्याक रिजर्वेशन जावं शकता, महिला रिजर्वेशन जावं शकता, सो सबस्टिट्यूट दवरून आमी शॉर्ट लिस्टेड कॅन्डिडेटांची श्रावण म्हयन्यात घोशणा करतले. तुम्ही दोग जाण सोडून आता कितली स्ट्रेंथ आहा तुमचे कडेन? स्ट्रेंथ आमच्या कडेन कितें आसा पळय, ही स्ट्रेंथ तुमकां आमी जेन्ना नेक्स्ट प्रेस एड्रेस करतले त्या वेळाचेर तुमकां कळटलें आमची स्ट्रेंथ कितें आसा ती. कळ्ळें? आमी जनसामान्यांतल्यान म्हणटात तशें आयज पर्यंत समाज कार्यांतल्यान फुडें येयल्लेले आसा. आमच्या कडेन एक प्रकारचें म्हणटात तशें इच्छा शक्ती आसा कितें तरी करपाची. कळ्ळें? आनी जनताय पेडणेची आमकां वळखता विविध मुवमेंटांतल्यान. कोण आमच्या फाटल्यान आसा, कोण आमच्या फाटल्यान उबे रावतले हो येणारो काळ ठरयतलो. आनी त्या वेळाचेर तुमकां कळटलें की पेडणे डेमोक्रेटीक मुवमेंटा शिवाय जिल्हा पंचायत निवडणुकीन पर्याय ना. जो उमेदवार आमी दितले तोच तुमकां विजय जातना दिसतलो. आनी त्या वेळाचेर ह्या मुवमेंटाची खरी ताकद तुमकां श्रावण म्हयन्यात जेन्ना आमी कॅन्डिडेट जेन्ना आमी डिक्लेअर करतले पळय शॉर्ट लिस्टेड, त्या वेळाचेर आमची ताकद तुमकां सगळ्यांक कळटली. पण आमकां पूर्ण खबर आसा की पेडणे तालुक्यांतली तमाम जनता, कित्याक आयज जरी आमी ही जरी घोशणा जरी करता आसले तरी सुद्दां ही घोशणा करच्या पयलीं बरेच प्रकारचे बैठक्यो विविध लोकां कडेन आमचे जाल्लेले आसा. आमी विविध लोकांचे राजकीय नेत्यांचे आजी माजी सगळ्यांचे आमी मार्गदर्शनय घेतलेलें आसा. आनी त्याच्या नंतर आमी हो निर्णय घेतलेलो आसा की स्वतंत्र ताकद पेडण्याची निर्माण करच्या खातीर. लोकांनी मांद्रे मतदारसंघ तसो पेडणे मतदारसंघात लोकांनी सगळो चांचणी केल्ली आसात. कसो कसो लोकांचो जो खेळ चल्लेलो आसा, लोकांचेर कशे विशय येयल्लेले आसात, हे प्रसंग येयल्ले आसात. आनी आयज जे आमी हांगा दोगूय बसल्यात हे स्वताहून बसूंक ना, तर खंय तरी आमचे पेडणेकार भाव जे आसात, जे पेडण्याची नागरीक जे जागृत नागरीक आसा, हेंच्यांनी जो एक सपोर्ट जो दिल्लो आसा आनी आयज तांकां दिसता की आयज हे दोगूय जर फुडें सरत आनी आमचो सदांच तांकां तेंको आसा आनी खंय तरी आमच्या पेडण्यान बदल जावं शकता. जी हुकूमशाही जी आसा, जो खंय तरी आमचो आवाज पावना, जो सेंट्रलाक आवाज पावना, किंवा जी मागणी आसा आमच्या नागरिकांची जी पूर्ण जावपाक जाय, जाल्यार आमकां खंय तरी एकत्र येवपाची गरज आसा. आनी त्याच दृश्टिकोनान आयज पेडणे डेमोक्रेटीक जो मुवमेंट जो आसा पळय, हो स्वता एडवोकेट अमित किंवा प्रशांत नायक हाचो न्हू, हो तमाम पेडणेकारांचो आसा. आनी परतून एकदां सांगता, हो जो डेमोक्रेटीक मुवमेंट आसा हो पूर्ण पेडणे तालुक्यात जो जितलो नागरीक आसा पळय तांकां दे आर ऑल आर वेलकम. हो जो मुवमेंट आसा पळय हो सगळो पेडणेकारांचो आसा. आनी जे आमचे कॅन्डिडेट, जशें आमच्या अमित बाबान सांगला तशें, जे कॅन्डिडेट जे आमी निवडटले, परतून एकदां सांगता, जे चार आमी जे कॅन्डिडेट आसतले ते खंयच्याय स्तरार कसलोय प्रसंग आमच्या पेडणे तालुक्याचेर येयलो, हे चौगूय जाण एक चार खांबे कशे उबे आसतले. हे पेडणे तालुक्यांतल्या लोकां बरोबर आसतले, खंयच्याच सरकाराच्या दबावाचेर आसचे ना. तुमकां खबर आसतली की हांगा असे विशय थोडे आसा जे आमी निवडून हाडलेले काही मनीस असतात पळय प्रतिनिधी, ते मनीस जेन्ना सरकाराक सांगता आमी मनशांक घेवन येता, तुमी तांकां आश्वासनां दिया, आपले इलेक्शन जावं दी, अशे गोष्टी घडचे ना. पूण हे चार जे मनीस आसतले पळय हे खांबे कशे तुमच्या बरोबर आसतले, पेडणेकारां बरोबर आसतले. धन्यवाद. थँक्यू.